फार एज फार्मिंग इज कन्सर्न जे प्रायम मिनिस्टरान प्रॉमिस केला ते 100% दिल्ल्या. आधी म्हणटाले खंय येतले पैसे, प्रायम मिनिस्टरान दिल्ली रावन एक बटनाचेर सगळे फार्मरांक पैसे धाडले. वेदर इट इज अ स्मॉल अमाउंट बट इट इज बिग फॉर अ फार्मर. सो जे अकाउंट ओपन करूंक लायले खूबशे जाण टिका मारताले की अकाउंटान पैसे दिवचे ना म्हणून. फार्मरांच्या अकाउंटांनी पैसे येवपाक लागले आणि हे आमचे आख्खे इंडियेचे फार्मरांनी दाखयले सांगलेले वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड गेटिंग द मनी. आणि म्हाका दिसता जे फार्मिंग सेक्टरान जे मोठे चेंज घडोवन येवपाची गरज आख्खे इंडियेक ती म्हाका दिसता मेकनाइज्ड फार्मिंग, मॉडर्न टेक्निकल फार्मिंग. हे आमचे प्रायम मिनिस्टरान आमकां दिवपाचे उतर दिल्ले आहा. He will bring it to the rural India, to the different parts of the states where people are still lagging behind. जे फार्मिंग हा जे ट्रेडिशनल मेथडानूच चालू हा. खूपशे स्वतेर चेंज जाल्ले, मेकनाइज येयल्ले, बट उरलेले स्वतेचेर हाडपाचे प्रयत्न 100% आमचो प्रायम मिनिस्टराचे विजन जे आहा ते करतलो. पूण हे जे आसता डेव्हलपमेंट हे कंटिन्युअस प्रोसेस. जरी तर आजचे डेटीन कोण तरी उरल्यात जाल्यार तेंच्यांनी पंचायती कडेन आपापल्या वॉर्ड मेंबराकडे नोंद दिवची. सगळ्यांक प्रयत्न आसतलो घराघरांनी उदक पावोवपाचे. आयज ह्या स्किमी अंडर आमचे पार्रा पंचायत हर जर पंचायती तर्फे 100% हे जाल्ले हा, सक्सेस जाल्ले हा. हांव सगळे पंचायतीचे आणि आमच्या आमदाराचे अभिनंदन करता कित्याक त्यांच्या प्रयत्नान आम्ही हे करू शकले. थँक्यू.